गं गणपतये नमः. श्री स्वामी समर्थ. Good morning friends. सो आज मैंने ये क्लीनिंग स्टार्ट किया है दिवाली का. सो मैंने आज बहुत दिनों बाद ब्लॉग स्टार्ट किया है एंड टाइटल से तो आपको पता ही चल गया रहेगा. सो मैं बुवा बन गई, आत्तू जालें हांव. सो फुडें कशें कितें आसा तें तुमकां ब्लॉगान कळटलें. सो रावात म्हजे बरोबर. सो आज आज मैंने स्टार्ट किया है सोफ़ा क्लीनिंग से. सो हमारा वैक्यूम क्लीनर है वो पिरणा में है, तो पिरणा उरलो. सो म्हाका झाडूनच काम करचें पडलें सगळें. सो हे ग्लास क्लीन करून घेता. तशें आमी क्लिनींग आमचें डस्टींग म्हजें चालूच आसता, बट कशें आसता, हे दिवाळीचें क्लिनींग म्हणटा तें वेगळेंच आसता. सो हें सगळें क्लिनींग करून घेता हांव. आनी सोफा बेसिकली आनी अश्यो खुर्च्यो बीन आसता ताका न्ही वॅक्यूम क्लिनरूच बरो पडटा, बट सद्या तो ना. सो तो घयरांव खूब जाता, कितलो काडटा तितलो जायत रावता. सो ये सब ना मैं झाड़ू से ही क्लीन कर रही हूँ. हे डायनींग टेबलाच्या पोनाय बीन खूब असो जाळी जाळी जाल्या घयरांव, तोय बीन काडला. अभी ये सब जो विशाल के अवार्ड्स हैं लायंस क्लब के, ये सब मैं साफ़ करके ले रही हूँ. डस्ट तो आता ही रहता है. डेली सुद्दां क्लीन केलें जाल्यार सुद्दां तितलोच धूल आसता. आनी हांव ऑल्टरनेट डेज क्लीन करीच आसता, डस्टींग चालूच आसता म्हजें. सो ये सब मैं क्लीनिंग करके ले रही हूँ अभी. And side by side big boss भी चालू है. सो एक साइड काम और एक साइड बिग बॉस. सो ये जो टीवी के नीचे वाला पार्ट रहता है वहाँ पे भी बहुत डस्ट रहता है, तो मैं ये ड्राई क्लॉथ से साफ़ कर रही हूँ. टीवी के पीछे भी बहुत डस्ट रहता है, तो वो भी मैं ड्राई क्लॉथ से कर रही हूँ. सो ये जो मुझे दिया था वो मेरे कज़न भाई ने दिया था. हे मूळ आसा एका झाडाचें. सो तें बरें एक शेपीन म्हाका तेणें कट करून दिलां. सो वो भी मैंने रखा है इधर. इधर भी हैं थोड़े अवार्ड्स विशाल के, जो साफ़ करके ले रही हूँ मैं. सो फ्रेंड्स, जितना घर साफ़ रखते हो उतना मन प्रसन्न भी रहता है और हमेशा ये करना ही चाहिए. It's a good practice. सो मैं तो हमेशा ही करती हूँ. अभी डोर भी मैं क्लीन करके ले रही हूँ. ये मैं वेट क्लॉथ से कर रही हूँ. और हम लोगों ने फ़ैन जो है वो ऑलरेडी साफ़ करके लिया था कल विशाल ने ऊपर चढ़ के. सो फ़ैन आज नहीं साफ़ करूँगी मैं, सिर्फ ये डोर कर रही हूँ. हे कुशन कवर्स बीन सगळी काडटा हांव, धुवपाक उडयता. आनी हांगा सोफाय बीन जो आसा ताकाय बीन थोडी धूळ लागलेली आसा, तेंय बीन सगळें क्लीन करून घेता ओल्या कपड्यान. सो अभी अगेन वैक्यूम नहीं है तो इससे काम चलाना पड़ेगा, ये ब्रूम से. सो ये मैं सब क्लीन करके ले रही हूँ. उतना नहीं है, घयरांव चड ना, बट स्टील जो आसा तो हितून काडटा हांव. आनी फ्रेंड्स, तो केन्नाच घरान दवरपाक जायना, हमेशा वो निकालना चाहिए, जाली रहती है वो. तो ये बेडरूम का भी क्लीन करके ले रही हूँ. और अभी है टॉयलेट क्लीनिंग का काम. सो ये भी मैंने सुबह ही हार्पिक डाल के रखा था. तो ये बाथरूम टॉयलेट सगळें क्लीन करता वो आनी आनी एक आसा. सो दोनों मैं साफ़ करके ले रही हूँ. ये वॉश बेसिन, उससे उसमें भी हार्पिक डाल के रखा था, तो ये भी मैं साफ़ करके ले रही हूँ. और ये मिरर, फाइनली मिरर का अंदर का पोर्शन भी बहुत डस्ट आता है. सो ये दीवान का कवर जो है वो भी निकाल रही हूँ धोने के लिए. सो ये सब जाएगा वॉशिंग मशीन में. Good afternoon friends, welcome back to the channel. कशी आसात तुमी सगळीं? सो खूब दिसांनी हांव व्लॉग करता आनी the reason म्हणजे आफ्टर जो पुनवेचो व्लॉग घातिल्लो, ताज्या नंतर हांवें कांय शूटूच करूं ना आनी ताजें रिजन म्हटल्यार एक गूड न्यूज दिवपाक जाय आनी ती म्हणजे फ्रेंड्स, हांव आत्तू जालें. येस, मैं बुआ बन गई. सो मेरे भाई को लड़का हो गया 1 नवंबर को. अँड ते हितून सगळीच गडबड जाली, धांवपळ जाली आनी नेक्स्ट डे विशाल पुण्या वचपाचो आशिल्लो. सो 1 नवंबर मैं वहाँ पे गई. श्रद्धा को एडमिट किया था सुबह ही एंड सब गड़बड़ गड़बड़ हो गया, लेकिन उसी रात को मैं वापस आ गई वास्को में. एंड नेक्स्ट डे तो विशाल पुणे जाने वाला था, इसीलिए मैं फिर से गई. बाद में मैं फिर से आ गई वास्को. विशाल 2 दिन में आ गया, लेकिन वो फिर से अहमदाबाद गया. अरे, कहना क्या चाहते हो? यस फ्रेंड्स, बहुत गड़बड़ गड़बड़ हो गई. वो पहले पुणे गया, बाद में अहमदाबाद गया. सो मैं संडे को, कौन सी तारीख थी, फिफ्थ फिफ्थ नवंबर को मैं फिर से यहाँ वास्को आ गई एंड 6 नवंबर को विशाल अहमदाबाद जाने वाला था. सो इसीलिए मैं फिर से बोरिम गई. सो इसी बीच में क्या हो गया, उसके बीच में थोड़े काम थे, मतलब वो दीनदयाल का, दीनदयालाचे जे कार्ड आसा न्ही, तातूंत अपडेशन करपाचें आशिल्लें आनी दोन तीन कामां आशिल्लीं. सो इसके बीच बीच में क्या हुआ, मैंने कुछ शूट नहीं किया, तो टाइम ही नहीं मिलता था शूट करने को, एडिट करने को. सो फ्रेंड्स, अभी तो श्रद्धा ठीक है, बेबी भी ठीक है, बाबू तो अभी यहाँ पे हैं, मतलब वास्को में ही है. त्याच्या मम्मीच्या घर वास्को, सो यहाँ पे ही है. सो एवरीथिंग is perfect. बीच में ना थोड़े मैंने ग्लिम्स शूट किया है. बहुत मन में था क्या कि ये करूँगी, वो करूँगी, लेकिन उस टाइम पे ना एक्साइटमेंट में मैं सब भूल गई. मतलब जब डॉक्टर बताते हैं बाहर आके, ऐसे बोलते हैं ना, ट्रेंडिंग वीडियोस आते हैं, जैसे डॉक्टर बाहर आके बोलते हैं कि बाबा, लड़का हो गया, लड़की हो गई, तो उस टाइम पे मुझे ना वो जो एक्सप्रेशंस थे, मतलब सबके, मम्मी के, श्रद्धा के मम्मी के, जो लोग थे वहाँ पे, अक्षय के, सबके ना वो एक्सप्रेशंस मुझे शूट करने थे. ऐसे मैंने बहुत सोचा था, लेकिन उस टाइम पे क्या हुआ, वो एक्साइटमेंट में मैं ना सब भूल गई. लेकिन बीच बीच में मैं थोड़े थोड़े ना ग्लिम्स, मतलब जो क्लिप्स मैंने शूट किए हैं. बेबी का फ़ोटो मैं अभी रिवील नहीं करूँगी. आपको पता है ना कि एक 3-4 महीने वो फ़ोटो रिवील नहीं करते. बाद में मैं दिखाऊंगी. लेकिन जो कुछ था मैंने शूट किया है, जैसे कि श्रद्धा के घर में, मतलब उसका welcome किया बेबी का, उसका वहाँ पे, वो भी मैंने शूट किया. हम भी गए थे वहाँ पे, तो वो मैं आपको दिखाती हूँ इसके बाद. सो ऐसे था मेरा ये अपडेट एक 7-8 दिन पहले का. सो आज मैंने फाइनली व्लॉग स्टार्ट ही किया. उसके बीच में क्या हुआ, दिवाली का ये प्रिपरेशन का मुझे टाइम ही नहीं मिला. तो दिवाली का मैं एक्चुअली फराळ भी करती हूँ घर पे, लाइक लड्डूस करती हूँ, चिवड़ा करती हूँ, शंकरपाळी करती हूँ. इन इस साल मैंने कुछ नहीं किया फ्रेंड्स, टाइम ही नहीं मिला मिला प्रिपरेशन का. सो क्लीनिंग भी मैंने आज किया, आपने देखा ना. वैसे भी बीच बीच में मैं क्लीनिंग करती हूँ, मैं और विशाल, और जैसे टाइम मिलता है वैसे मैं तो डस्टिंग करती हूँ. लेकिन क्या रहता है, दिवाली का जो क्लीनिंग रहता है वो अलग ही रहता है. तो आज मैंने किया जैसे होता है वैसे. एंड फराल तो नहीं किया कुछ, बाहर से ही लाएंगे क्योंकि घर पे आते हैं गेस्ट. सो ऐसे था फ्रेंड्स अपडेट. इन दिनों मतलब बहुत, मतलब गड़बड़ हो गई. सो आज का डे मतलब पूरा क्लीनिंग में ही गया मेरा, सब धोने का, ये वो. बाद में मैंने खाना भी अभी खाया पहले ही. विशाल खा के थोड़ा काम है उसको, वो गया है. तो आज रात को नरकासुर है, हम लोग जाएंगे वास्को देखने, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी. एंड फ्रेंड्स, अभी जो कुछ है मैं आपको अपडेट्स दिखाते ही रहूँगी. एंड वन मोर थिंग, विशाल ने मुझे ये गिफ्ट दिया है फ्रेंड्स. वाओ! सो फ्रेंड्स, हम लोग कल सब यहाँ पे साफ सफाई सब ये करके, मतलब कल का अभ्यंग स्नान सब करके ना वहाँ पे जाएंगे. वास्को में हमारा और एक घर है जहाँ पे पप्पा रहते हैं. पप्पा यहाँ पे ही रहते, यहाँ पे भी रहते हैं, वहाँ पे भी रहते हैं, विराज भी रहता है. सो थंय वचून येवन करता. सो आमचें एक आनी एक घर आसा वास्को. सो पप्पा आनी विराज थंय रावता आनी हांगा येतात. सो आमी येवन वचून करतात दोनी कडेन. ओनली थंयच कित्याक रावना, पयलीं आमी थंय रावतालीं, बट मागीर प्रॉब्लम असो जालो की गाडी हाडपा व्हरपा प्रॉब्लम जावपा लागलो, फोर व्हीलर, एंड इसीलिए हम लोग वहाँ पे नहीं रहते. लेकिन पप्पा और विराज वहाँ रहते हैं. हम लोग भी रहते हैं जाके. वो लोग भी इधर आते हैं, दिवाली वहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं। हम लोग सब, हम लोग, मैं और विशाल वहाँ पे ही जाएंगे कल। सो लक्ष्मी पूजन भी वहाँ पे ही करेंगे, यहाँ पे भी करेंगे, क्योंकि जहाँ पे आप रहते हो, जहाँ के आप अगर आप रेंट पे रहो, आपका खुद का घर भी नहीं है, लेकिन लक्ष्मी पूजन तो हर जगह ही करना है और साफ़ सफाई भी करनी ही करनी है। इसीलिए लक्ष्मी पूजन कर यहाँ पे भी करेंगे, वहाँ पे भी करेंगे। सो जो कुछ है मैं आपको अपडेट दिखाऊंगी, आप रहिए मेरे साथ। और कल का जो दिवाली का जो व्लॉग है वो भी आपको मैं दिखाऊंगी। जो कुछ है, मैं रंगोली निकालूंगी, जो कुछ प्लानिंग्स हैं सब आपको शेयर करूंगी मैं आप लोगों को। तो रहिए मेरे साथ, स्टे ट्यून। आज का दिन तो आपने सुबह से देखा, आगे का जो कुछ है आप देखिए मेरे साथ। सो स्टे ट्यून। ना गे, राग गे तेका, तेजो मम्माचो पयली। आता ना, पण आता घालचे ना, मागीर हो ब्लॉग म्हाजे खूब लेट येतलो। हय आजी, आजी तूं काय अम्मान म्हणपाचें तुका, आनी ही मम्मी, ही दोगी मम्मी। आजी बिजी ना? हय बाबा, पप्पा, डॅडी, डॅडा, ओ डॅडा, कॉंग्रॅच्युलेशन्स। आनी मम्मा, कॉंग्रॅच्युलेशन्स। तुजी खंय पावल्या? हात काडपाक तो प्रयत्न करता। हे पळय पळय पळय। ए गबुदी। रागो ती टोपी। कपडे हांगा सुकत घालताले म्हण दाखोवया। आनी हांगा बाबूची आजी आनी चाची आसा। आजी। सो यहाँ पे बाबू को देखने सिद्धी और उर्वी भी आए थे। सो हे सगळें welcome decoration बाबूच्या मावशेन केलां आनी ताजें नांव पियू आसा। फ्रेंड्स, आमी आतां नरकासूर ना, नरकासूर इतले बेगीन आमी शॉपिंगाक वतात। विशाल म्हाका कितें घेवन दिता खंय। फ्रेंड्स, हम लोग अभी बाहर जा रहे हैं, देखते हैं शॉपिंग या क्या होता है। आनी सोंपते आमी नरकासुरूय बीन पळोवन येतली। नरकासूर इतले हांगा लेट जातलो, आतां जाल्या 8। सो पळयता कितें कितें जाता तें। स्टे ट्यून रावात म्हजे बरोबर। फ्रेंड्स, आमी हें हाडपाक आयिल्ले, फ्रेंड्सान आयले आमी। आतां कितें घेता पळोवया। भाऊ, विशाल म्हाका कितें घेवपाक दिवपाक आयला हांगा। ट्रेंड्सान आयला, ट्रेंड्सान कितें हांवें तुका सांगलां? बरें बरें, घे चल। ट्राय कर। विशाल ते कपडे ट्राय करता तो पर्यंत हांव हांगा भाऊबीजे खातीर पळयता कितें बरें आसा जाल्यार. फ्रेंड्स, विशालान कांय घेवना. हांवें म्हाजी भावबीजाची शॉपिंग केली. कांय आवडूना थंय. आतां आमी दुसरी कडेन वता. हां, कितें फुडल्यान घाल म्हणटा? काश्टी रे. आयला न्ही. मीन्स विशालाक भूक लागलेली, सो रस ऑमलेट खाल्ली तेणें, खाल्लें आनी हांवेंय खाली. सो तो आसा, ते खाता. अजून अजून स्टार्ट जावना नरकासूर. Let's see कितल्यांक स्टार्ट जाता तो. आनी आवाज तुमकां येना आसतलो because फाटल्यान ट्रॅफीक आसा, गाडयो येता. सो मागीर आमी वयतली मातशे वेळ आनी मागीर वयतली घरा. ह्यो कश्यो पण त्यो? 4 रुपये एक. आणि ह्यो? हा. 400 रुपया, 40 रुपये डझन. कितले आसा पळय. भितर मुगो जळाना. दाखय भितर, दाखय. इसमें कैसा डालने का रे बाबा? हाँ, इसमें से स्ट्रेट निकाल. ये गेहूं का चित्ता हूँ. नाका न्ही बेश्टे आनी नाका न्ही. कोण मेळ्ळें? फ्रेंड मेळ्ळें, फ्रेंड मेळ्ळें. पळय, येवचो ना कसो. माझे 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 पहिली माझे घेतला ते माझे माझे माझे. कितें घेवपा तें घेवना आनी गंत नाका आसलें पेपारय घेतला कसो. स्पर्धेक काय खिणा भितर सुरवात जाता. फाल्यां, फाल्यांच्यान खाऱ्यावाड्यार जंय महालक्ष्मीचें मंदीर आसा, देवूळ आसा, थंय उत्कृष्ट अशें कलेचें प्रदर्शन मारुदेव बाल मंडळ, फोंडा, गोवा हांचें. पारंपरिक नृत्य, नृत्याचा संघार श्रीकृष्णाच्या हातीन जातलो कांयच वेळार. पारंपरिक वेशमेधाचेर स्वार होवन हो कृष्णाचो गोविंदा. फ्रेंड्स, हे नरकासूर जितले करप डिफिकल्ट आसता, तितले हे व्हरपूय तितलेच डिफिकल्ट आसता. सो हे जितले जाणांनी नरकासूर केल्या, तांकां सगळ्यांक हेट्स ऑफ. सो ते कशे व्हरतात पळयात. हॅलो. दाबोळेचे नरकासूर पळयले आनी आतां वास्को आयले आमी. परत वास्को आयली, वास्कोचे नरकासूर पळोवपाक. हे तुगे पेपारे गो. आतां आमकां न्हीद येता मातशें, एक दोन पळयतली आनी मागीर वतली आमी घरा. ए, मान पडली. नरकासुराचो वध जाल्लो आसा आनी हो पतंग जावन आसा भोवतेश्वर युवा संघ.